बोतला पाऊस बुळबुळ्यांची रास गुंतून रसला पायजण भिजून भिजून नाच तळ्यान पडला फातो लारांची मुदोस विंचून हाडला कांकण तडीर येवन नेस बोतला मोगा पाऊस बुळबुळ्यांची रास गुंतून रसला पायजण भिजून भिजून नाच तळ्यान पडला फातो लारांची मुदोस विंचून हाडला कांकण तडीर येवन नेस पावल्यांचो शेलेर तोंडाक मारताना फुलता तूं माळे तुज्या यादींचे थेंब्यांक सजोवन फुलां वालींनी विणला तुका सोबच्याक नेक्लेस वज्राचे मोगा उमाळो ओमतून वेच्या दिन्स सरशी येवुंदी काळजा खुल्ला बोतला मोगा पाऊस बुळबुळ्यांची रास गुंतून रसला पायजण भिजून भिजून नाच तळ्यान पडला फातो लारांची मुदोस विंचून हाडला कांकण तडीर येवन नेस Son sabor la shita tu chavo
आमचे भेसा वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रसाया ये कृपेचा गोरा वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रसाया ये कृपेचा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्य येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो मोगाचे न्हू एवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी एक कुटुंब जावन संगता जमल्या आज पवित्र सभा जेजूची सरगर्वणाची दाबाजीक परब संभ्रमता आयची देवस्तुती आमकां जेजूच्या सरगर्वणाची पवित्र आत्म्याच्या येण्या कारण म्हणलें उक्तापें करता जेजूचें सरगर्वण बापाच्या योजने प्रमाणे जेजूच्या मिसावाचें संपूर्ण सत उक्तापें करता आनी आमच्या जिवितांत बरोवशेचें खीर पांकयता एक दीस ताचे सवें सरकार जावन वांटेली जावच्याक ह्या मिसाच्या बलिदानान कृपा मागया आनी सर्गींची प्रजा जावंक प्रयत्न करया तशेंच आज म्हजो डॅडी आल्फोन्स पिंटो आनी मम्मी वेनेन्सिया पिंटो हांच्या लग्नाचो 50व्या वर्साचो संभ्रम चलयता हांव आनी देवाक तांचे थंय दाखयल्ल्या मोगाच्या आनी विस्वासपणाच्या देण्याक अर्गां दिता हांव तांच्या मुखल्या जिविताच्या संजेर ती पळीन करतना तांचे कुडीक भलायकी मोतीक समाधान आनी काळजांत उल्हास दी म्हण मागया आज रिशोनान पयले पटी कुमगारान जेजूक स्विकार करता आसतना जेजू तूं ताचो इश्ट जावन ताचे थंय राव तुजी खरी वळख सदां ताका लाबोवन ताचो फुडार बरो जावं म्हण ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया मोगाचेनो आज आमी आल्फोन्स आनी वेनेन्शिया हांच्या जुबल्याचो दीस आचरण करता आनी तशेंच रिशोन तसो पयले पटी जेजूक सेवता हांचे खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार प्रत्येक जावन मागया आनी हे मिसाचें बलिदान बऱ्या रितीन पेटोवंक आमी आमकांच तयाराय करया आमी सांगातास म्हणया हांव पत्की आणि तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान कुसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून मी सदांच संपार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो तुमचे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता पदवीदार देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो Cristo
आम्ही तुका करता सोमियाची सुक्रिस्ता बापाच्या लेकरास होता सोमिया लेकरा देवाची शिडी तू संसाराची मागाताय आमची काकूट तू बापाच्या उजव्या पोसला आमचे मागणी मानून घे की त्या पवित्रत्या सांगाती देवा बापाची महिमे Jesu Christa Yeklos Povi Yeklos Ishwar Yeklos Parameshwar रातूया देव आमच्या महिमेवंत बाबा तुझो पूत जेजू आमच्या दिसा सर्गार सोडून गेलो ताच्या सर प्रवेशांत आमचे मनशा साहेब ताणें उबोवन वेले ताची महिमा आमचे महिमे सोबत वचो कित्याक तो आमचे मस्तक आनी आमी ताचे कुडीचे सांधे या वर्थ्या गुटा पासून संतोष बरयत काळजान आमी तुका दिन वाचता आनी ह्या संतोषांत आनी बरोशांत आमकां सदां जेशी कर म्हणून आमी मागता आमच्या समेत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना पहिले वाचप धर्मदूताच्या तृतीय पुस्तकांतले वाचप म्हज्या ग्रंथाच्या पहिल्या भागात एथिओपिला जेजून आपलें काम सुरू केल्लें तवळटा ताका सरकार उबोर न्हवेलो तो दीस पर्यंत ताणें केल्ल्या आनी पवित्र आत्म्या मारिफात आपणे विंचून काडिल्ल्या धर्मदूतांक ताणें शिकयिल्ल्या सर संगती विशयांत हांवें बरयलां आपल्या मरणा उपरांतल्या काळात आपूण परत्यान जिवान जाता म्हण सबार उजवातांनी ताणें तांकां दाखोवन दिलें 40 दीस पर्यंत तो तांकां दिश्टीक पडलो आनी देवाच्या राज्य विशयान तांचे लागीं उलयलो एक फावटी ते सांगाता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतले बायसर वचनाये वगार बापान बसयिल्ल्या देणयाची वाट पळोवन रावा जाय म्हणून ताणें तांकां ताकीद दिली आनी ताणें म्हळें त्या बसवण्या विशयान म्हज्याच तोंडांतलें अशें तुमी आयकलां जुआवन उदकांचे स्नान दिलें पूण तुमी आनी थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान घेतल्यात अशें धर्मदूत सांगाता मेळिल्ल्या वेळार जेजू लागीं विचारूंक लागले सोम्या ह्याच काळावे तूं इस्रायलाचें राज पुनर्स्थापीत करतलोय पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळ घडी समजून घेवचें काम तुमचें न्हय पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बोल मेळटलें उपरांत जेरुसलेमांत सगळ्या जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पोंतांतावन पोंता पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात ताणें इतलें सांगून जातच ते पळोवन आसतनाच ताका वयर वयर उबार नवेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखा वयलो ताका एक उपान लिपयलो अशें सडत वेताना आनी आनीकी मोडपाकच दीस लावन आसतना दोवे वस्तूर न्हेसिल्ले 2 जण एकूचसाने ताचे सरशी उबे जाले ते म्हणाले गलिलेच्या मनशानो तुमी अशें मोडपाक दीस लावन कितें उबे रावल्यात हो तुमचे मदलो वयर उखलून वेला तो जेजू जसो तुमी ताका सरकार सोडून वेतना पळयला तसोच पोत्यान येतलो देवाचें उतर हें संतोषाच्या उद्गारामध्ये
संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सरकार सोडला तुतुरीच्या नादा सर्व सोडत बेता सोमी स्पसनो ताळीओ बेटा बोबाट मारून देवाक संता गीताया अत्युन्नत देवाची बिरान आमकां आसूंक जाय कित्याक आपले की तुमीचो अधिपतो राजातो संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सरकार सोडला तुतुरीच्या नादा सर्व सोडत बेता संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सरकार सोडला तुतुरीच्या नादा सर्व सोडत बेता आमच्या देवाक वंदिया ताका वंदना आमच्या रायाक हसिया ताका वंदना संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सरकार सोडला तुतुरीच्या नादा सर्व सोडत बेता उद्गारामध्ये देव सरकार सोडला तुतुरीच्या नादा सर्व सोडत बेता सांत पावलान एफेसकरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताचो देव महिमेचो बाप आपणाची तुमकां सारकी ओळख मेलच्या खातीर जानवायान बरता तो आनी आपले द्रश्यान दया करता तो पवित्र आत्मो तुमकां दिव म्हूण मागता. तुमच्या अंतस्करणाचे दोळे आतां उगाडल्यात आसता देवान तुमकां कसल्या भरवशाक आपयलां म्हूण तुमी समज जाय. आपल्या परचेक म्हण तयार केल्ल्या केद्या वर्त्या ग्रेस कायेच्या दायजान तुमकां वांटेली केल्यान म्हूण तुमकां कळत जाय. आपणाचेर बावर्त दवरतल्या ती तो दाखयता ती पदवी कितली श्रेश्ठ म्हूण तुमी समज जाय. हेच म्हजे मागणे. हेच पदवे वरवीं आपल्या पुताक ताणें मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयलो आनी सर्गराज्यांत आपल्या उज्या शिरासनार बसयलो. समेश प्रधानी आनी अधिकाऱ्या पदव्या आनी प्रभुत्वा वयर क्रिस्त आपले राज चलयता. ह्या संवसाराचे वा फुडल्या संवसाराचे खंयचेय पदवे प्रास ताची पदवी व्हरती. सर्व वस्तू ताच्या पांयतळा घाल्ल्या देवान ताका पवित्र सभेचे मास्तर नेमला. ती पवित्र सभा ताचीच कूड. सगळ्यो वस्तू तरांनी करतल्या वरवीं ती कूड संपूर्ण जाल्या. देवाचें उतर. Hallelujah, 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 hallelujah.
परमेश्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे असो. मातेव परमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोप्या. तवळ 11 शिस गलिलेया गेले आनी जेजून तांकां मेळोवंक सांगिल्ल्या दोंगराक येवन पावले. ताका पळयत 6 शिसांनी ताका नमस्कार केलो. तांचे भितरल्या थोड्यांचो दुबाव तो व्हड पर्यान वचूंक नातिल्लो. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या. देखून वचसा आनी समेस्त परजांचे शिस्त करा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे तांकां पवित्र स्नान दिया. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. आनी हांव सदांच संवसाराचे अखेर पर्यान तुमचे सांगाता आसतलो म्हूण उगडास दवरा. देवाचें उतर. वागली तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्तांत मोगाळे भावा भयणीनो, येवचे म्हणटा आसतना संतोशाची गजाल, पूण वेचे म्हणटा आसतना तितल्या संतोशाची गजाल न्हय. मेळचे संतोष हाडटा तर वेगळो आसा, संतोष हाडिना. पूण थोड्या संदर्भांनी वेच्यो संगती संतोशाच्यो जातात. एक कडच्यान बेजाराय भोगता तर आनी एक कडच्यान संतोष आसता. दाखल्याक काजार जाताना होकलेच्या घरांत बेजाराय आसता. घरांत आशिल्ली चली आनी एका घरा भायर वता म्हणून. पूण त्याच लेकार थंयसर संतोष आसा, कित्याक आपलें जिवीत बांदूंक ती फुडें वता म्हणून. आज आमी जेजूच्या सर्गारोहणाची परब आचरण करता. ते हांगासर येवचें घडीत न्हय, पूण हांगा तावन वेचें घडीत. पूण ते वेचें घडीत आमकां एक फेस्ताचें घडीत जाला. तो आमचे थंय ना जाल्यार ते आमकां फेस्त म्हूण भोगता. कित्याक म्हळ्यार ह्या घडितांत जायत्यो संगती आमी पळोवंक शकता. ह्या घडितांत नवेपण आसा, त्या घडितांत सार्वत्रिकपण आसा, आनी ह्यो सकट संगती आमी जेजूच्या सर्गारोहणांत पळयता. आनी देखूनच तो हांगा तावन संवसारांत तावन सर्गी गेलो जाल्यार ते आमकां एक फेस्त जावन पावला. जेजू गलिलिया तावन सर्गाक सोडलो म्हूण मातेवाची सुवार्ता सांगता. पूण लुकाचे सुवार्ते प्रमाणे या धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तका प्रमाणे जेजू जेरुजालेमांत आशिल्लो आनी थंय तावन सर्गार सोडून गेलो. पूण विशय हांगासर खंय तावन सोडून गेलो म्हणलें न्हय, पूण तो खंयसर गेलो आनी कित्याक गेलो म्हणल्या विशयान. आनी हो संदेश सुवार्तेगार आमकां जोगते रितीन दितात. जेजू सर्गाक सोडून गेलो. खंय तावन तो आयिल्लो थंयच तो फाटीं गेलो. तो सर्गार तावन आयिल्लो आनी तें जावन आसलें ताचें जनन. आनी आतां तो फाटीं सर्गाक येता तेचें स्वर्गारोहण. आनी हांगासर जेजून संवसारांत तावन वेचें एक केवल वेचें घडीत मात्र न्हय, ताचे सांगाता जायतीं नांवां आसात. एक नांवान तो सर्गार सोडून गेलो. ताचे शिस्त ताका पळोवन आसलेल्या प्रमाणे सोडून गेलो. पूण सोडून येता आसतना ताची कूड ताणें हांगा सोडून वचोंक ना. कित्याक ते एक अवतार न्हय. जेजून मनीस जाल्लें घडीत एक अवतार न्हय. बदलाक ते एक नीज घडीत आनी तो खरोच मनीस जाल्लो आनी आतां आपले जिवंत कुडी संगी तो सर्गी सोडून गेलो. दुसऱ्यान जेजू सर्गी सोडून गेलो आनी सोडून गेल्लो जेजू गलिलेयाक आनी जुदेयाक मात्र सीमीत जावन उरोवंक ना. तो सगळ्या संवसार असो जाला, सगळे सृश्टी असो जाला, सार्वत्रिक जाला. आनी तें जावन आसा जेजूचें स्वर्गारोहण. कित्याक तें एक घडीत आनी ह्या घडिता विशयांत आमी विविध रितीन उलयता.
तो सर्गार सोडून गेलो, बापाच्या उजव्याक बसला, सर्गार तावन तो सर्व वैरींक पडाव करतलो. आणि असले विविध तरांचे शब्द आम्ही वापरता, पण ह्या सकल शब्दा मारिफात, या गुर्ता मारिफात आम्ही सांगचे सत एकच, तो सर्गी गेला, तो सार्वत्रिक झाला, सगळ्या संसार असो आणि सर्गी स्वतः जावंक पावला. आणि ते जावन आसा तेचें स्वर्गारोहण. आणि जेजू सर्गाक गेल्लो ते घडीक आमकां हर एकल्याक गरजेचें. कित्याक जेजू सर्गार सरच्या पयलें ताच्या शिसांक संदेश दिता. आनी ताणें ताच्या शिसांक सांगलें, सर्गी आनी संवसारी म्हाका सर्व पदवी दिल्या, देखून वचा आनी समेस्त परजांचे शिस करा, तांकां पवित्र स्नान दिया आनी हांवें सांगिल्लें तें तांणी पाळच्याक तांकां तुमी शिकया. आनी हे जावन आसा जेजून दिल्ली ती आज्ञा, ताणें दिल्लो उपादेश, ताणें दिल्ली शिकवण. आनी ही शिकवण तितल्याच गरजेची. कित्याक जेजू ताच्या सर्गारोहणा वरवीं सगळ्या संवसार असो जावंक पावला आनी आतां तो आमकां दिसना. सगळ्या संवसारांत हजार आसा पूण आमकां तो दिसना. पूण त्या दिसनातल्या जेजूक संवसारांत आमी हजार करूंक आसा. देखून सांत आगोस्तीन म्हणटा, जो कोण सर्गींत हांव देंवून आयला ताणें मात्र सर्गार चडोवन वचेक. आनी जेजू सर्गींत हांव देंवून आयिल्लो आनी देखून तो सर्गी सोडून गेला. तो सर्गी सोडून गेला. आमचे मदें कितेंच ताणें सांडूंक ना, सोडूंक ना, पूण ताचें हजार पळोवन ह्या संवसारांत ताणें थीर केला. आनी सांत आगोस्तिनान सांगची ही उतरां आनी जायते अर्था बरीत. कित्याक जेजूचें हजार पळोवन अशें जावंक पावलां, सर्गींत हांव तो देंवून आयिल्लो आनी तो सर्गींत गेला, पूण सर्गार तो उरोंक ना, तो सगळ्या संवसार असो जावंक पावला. आनी हें जावन आसा ताचें ताचें स्वर्गारोहण. मोगाळ भावां भयणीनो, जेजूचें स्वर्गारोहण तितल्याच अर्था बरीत घडीत. देखूनच ताणें दिल्लो संदेश सगळ्या संवसाराक वचा. ह्या पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूक, सर्गार सोडून गेल्ल्या जेजूक तुमी सगळ्यान ताका परगट करा. तो आमकां दोळ्यांक दिसना, पूण आमी ताका संवसारार हजार करचे जबाबदारी तें काम आमकां दिल्लें आसा. देखून सांत पावलो एफेस घरांक बरोवन आमकां सोबीत उतरांनी सांगता, आमकां हर एकल्याक त्याच जेजू थंय नवें जिवीत मेळ्ळां. आनी आमकां हर एकल्याक नवी ग्रेस्तकाय दिल्या. सर्गीच्या दायजांत वांटले जावचें तें बरें पळोवन आनी भाग आमकां फावो केला. आनी तें जावन आसा जेजूच्या स्वर्गारोहणा मारिफात आमकां लाभलेली काणीक. आनी ती काणीक आमकां जियोवच्याक जिणीभर एक अवकाश दिल्लो आसा. देखूनच आमी हें क्रिस्ती जिवीत जियेता. कित्याक सर्गी सोडून गेल्ल्या आनी सगळ्या संवसारार आसच्या पूण दिसनातल्या जेजू आमी संवसाराक प्रस्तूत करूंक आमकां जबाबदारी. आनी ती जबाबदारी आमी हर एकल्यांनी आमच्या जिवितांत जियोवंक आसा. मोगाळ भावां भयणीनो, आयच्या दिसा एक संभ्रम आमी करता. मानेस्त आल्फोन्सो आनी मानेस्त वेनान्सिया हांचो लग्नाचो 50 वर्सांचो दीस. आनी हो दीस त्या कुटुंबाक संतोश आसा. आनी हो दीस तांच्या जिणेच्या सार्थकपण आसा. कित्याक 50 वर्सां लग्नाचें जिवीत जियेल्यात, कुटुंबाचें जिवीत जियेल्यात. आनी हें कुटुंबाचें जिवीत जायत्या त्यागान भरलेलें, ताचे विसड देवाच्या मोगान भरलेलें. आनी तें मोगाचें जिवीत ती जियेल्यात. आनी ताका साक्ष तांचें कुटाम, तांणी जियोन आयिल्ली ती जिणये रीत आनी तांचें भावार्थी जिवीत. देखूनच आज आमी देवाक अर्घ्य दिवच्या हांगासर जमल्या. देखून आज हो लग्नाचो जिबलेव करता आसतना कितें जेजून दिल्लो आदेश आसा तो तांणी जियो पाळूंक प्रयत्न केला म्हणल्यार आमी समजून घेता. जेजूक संवसारांत प्रस्तूत करचें काम तुमी तुमच्या 50 वर्सांच्या जिवितांत केलां तें आमकां समजता. आनी तो सुभावार्थ तुमी हेरांक दिला, प्रत्येक जावन तुमच्या कुटुंबाक दिला. आनी मुखार अशें तुमच्या त्या जिवितांत आसची जबाबदारी तितलीच ती जावन आसा त्याच क्रिस्ताक परत
संवसारार प्रस्तूत करूं हे दोन पर्यंत तुमच्या गांवांत तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या भुरग्यांचेर तुमच्या नातरांचेर आनी फुडें भविश्याक ही दीस दिल्ले आनी चड विस्तारांक तुमकां अवकाश आसा कित्याक भुरग्यांक नातरांक तांचे जिवीत सांबाळच्याक खंयची साध्य आसा तर हेरांकय इल्लेशें गमन दिलें जाल्यार जेजूक सडीत रितीन ह्या संवसारांत प्रस्तूत करूंक तुमकां साध्य जातलें आनी निमाणें त्या जिविताचो शेवटतोच कित्याक लग्नाच्या दिसा तुमकां पवित्र सभेन एक विशेश बेसांव दिल्लें आनी तें बेसांव दिता आसतना सांगिल्लें अशेंच तुमी सदांच तुमचें जिवीत भाग्यवंतपणांत जियेया आनी तुमचें कुटांब भुरग्या बाळान भरलेलें जावं आनी निमाणें ह्या संवसारांत हें जिवीत संपल्या उपरांत त्याच सोम्या संगी तुमी जियोंक पावतल्यात आनी तें जावन आसा जेजूच्या स्वर्गारोहणाचें फेस्त कित्याक आमचें जिवीत हांगासर आखेर जायना बदलाक त्याच सर्गार सोडून गेल्या जेजू सांगाता त्रिएक देवा सांगाता सस्नाक आमी जियोवचें आनी तस जाल्यार त्या आपोवण्याक तुमकां आपोवणें मेळना तस जाल्यार त्या जिविताक आपोवणें मेळना आनी त्याच आपोवण्यान 50 वर्सां पर्यंत तुमी जियेल्यात आनी फुडें तशेंच जियोवच्याक तुमकां देव कृपा दिवं म्हणून आमचें मागणें आनी आज रुपस आनी लविना हांच्या पुताचो पयलो कुमगार रिशॉन दोतोरांनी बरी शिकला वय मू पोर सांगला ताणें म्हाका बरी करून शिकला म्हणून आनी तसो सरकार सोडून गेल्लो जेजू आमचे मदें येवकारिस्तांत हजर आसा आनी तसो आमकां ताची कूड आनी रगाट दिता आनी आमी त्याच जेजू हेरांक दिवच्या खातीर तो आमकां आपोवणें दिता देखून रिशॉन आज पयले फावटीन येवकारिस्तांतल्या जेजूक तूं सेवताय आनी जेजूक सेवल्या उपरांत तुजें जिवीत त्याच जेजू परी जावचें गरजेचें कित्याक सांत आगोस्तीन म्हणटा जें कितें जावन आसा तें तूं स्विकार कर आनी कितें तूं स्विकार करता तशेंच तूं जा ह्या येवकारिस्तांत आमी जेजूक स्विकार करता आनी त्या जेजूक स्विकार केल्या उपरांत आमचें जिवीत जेजू परीच जावचें गरजेचें आनी ती जावन आसा जबाबदारी आमकां हर एकल्याक मेळलेली तसली देखून रिशॉन आज पयलो कुमगार सेवल्या उपरांत तुवें जेजू बरीच जावंक आसा आनी त्याच जेजूक तुज्या बऱ्या जिविता मार्फत दिवंक आसा देखून देवान दिल्ल्या ह्या देवा जिविताक आमी अर्गां दिता देखून मोगाळ भावां भयणीनो ह्या जोड्या खातीर देवाक आमी अर्गां दिता आसतना प्रत्येक जावन रिशॉना खातीर आनी ताच्या आवय बापाय खातीर आनी सगळ्या कुटुंबाच्या सान्या खातीर मागया सरकार जेजू सोडून गेला त्या जेजूक सगळ्या संवसारार प्रस्तूत करची काम आमकां हर एकल्याक आसा देखून तसली करपाक जेजू आमकां येवकारिस्ताच्या बलिदाना वेळार दिवं म्हणून आमी मागया सर उबी रावन आमचो बावाट आमी उसारया एकाच देवाक सदमंता सर्वपदवेदार बाप तो सर्गाने प्रीतमिसो दिस्याना दिससो सर्वस्व सरसनार आणि एका समा जेसू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलो स्फूर्तो सर काळादी बापा तावन जल्माला देवा तावन देव उजवाडा तावन उजवाड खरा देव सरलो खरो देव तो देव तावन जल्माला ताका रुसूंना बापाच्या सेंगाचो ताचे सर्वस्व केल्या आमा मनशा पासत आणि आमच्या सोडवणे पासत सगळा तावन देव आणि पवित्रात्म्यावरली अवकार मरीचे उदारी त्याने पोट घेतली आणि तो मनीस जालो आणि आमच्या पासत पावांसर तका पुसार मारलो त्याने स्मरण सोचले आणि ताका केलो आणि पुस्तकाप्रमाणे तिसऱ्या दिसा पुनर्जीवन जालो सरकार सोडलो आणि बापाच्या उच्या बसला जिवाचे मेनाल्याची मुनसिबी करू वैभवांत पोट घेतलो आणि त्याच्या रसवाडीचे शेवट असताना आणि पवित्रात्म्या सतमंता ईश्वराने दातो बापाने तुता निपसला बापाने तुता बराबर तकाच्या नमस्कार नमस्कार आणि महिमा पावो रावलेलो एकेच पवित्र कथोलिक धर्मता पावले सर्वे सतमंता पतलच्या बसण्या खातीर एक स्नाना सामान मानता आणि मेलेल्या पुनर्जीवनपणा आणि सनातन जीविता विश्वास रावता आमेन प्रार्थया सर्वेश्वरा बौद्धयाळ बापा तुका आमी हर गांधी थाव आमच्या बाबाल पोन्स आनी बहिणी बहिण्यांच्या बसोत 50 वर्सां आदी लग्न संस्कारांत तुवें तांकां एकवट हाडलें भुरग्यां बाळांनी तांचें जिवीत तुवें फळां देखलें आज फाटल्या 50 वर्सांनी त्या लग्नाचो मोग जियोवंक तुवें तांकां फोव केल्याक
तुका आमी हरगां दितां तांचे तुजो आशिर्वाद घाल प्रत्येक जावन म्हाका असो गुर्त जावन एकामेका दिवकेच्या ह्या मोदयेचेर तुजो आशिर्वाद घाल ह्यो मोदयो दिसान दीस तांच्या मोगाचो गुर्त जावं आनी प्राय वडोवन येत आसतना मुखले तांचे जिवीत तुज्या बेसावाणी भरलेलें थंय जावं सर्गींची सोसायटी जोडोवंक दिसपट्टो तुजो आदार तांकां लाभय आनी तांचो मोग तीर कर लग्नाच्या स्पिरितान बरोवन जियोंक आनी तुजी बेसावा जोडोवंक तांकां तूं सदांच फावो कर हें आमी मागता तुज्या पृथ्वन पुता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवीन मोगाळा बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्तान पवित्र सभेक दिल्ले मिसांव सोलोन वरच्या आमच्या पापा सैबाक सर बिस्पांक याजकांक धर्मिकांक तशें लायक मुखेल्यांक तुझ्या पवित्र रत्म्याच्या देण्यांनी बर म्हण मागता तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक आमच्या राष्ट्राच्या सर मुखेल्यांनी पालचे अधिकार निस्वार्थपणी करूंक आनी तांचे तबेन आसच्या लोकांचे तशें परिसराचे अभिवृद्धी खातीर वावरूंक अशें शांती समाधानाचे राष्ट्र बांदून हाडूंक तांकां तुजे कृपेन बर म्हूण मागता सर क्रिस्ती कुटुंबांनी सोम्याचो आदेश समजून आपल्या देखीवत आणि जबाबदारी बरी जिवितावरवी उतराण आणि करण्यान सोम्याच्या निसावाचे बळादीक साक्षी जावं तांकां तुज्या कृपाला भय म्हण मागता सर भुरग्यांक तशेंच युवा जनांक आशिर्वादीत कर तांणी सर्व आनी पवित्र आत्म्याचे जाणवायेन आनी तुज्या कृपेन वाडोवन तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक मौल्यान प्रमाणे जियोन बरो फुडार बांदून हाडूंक तुजी कृपा लाभय म्हण मागता एवकरिस्ताच्या मेजबावारी हजर जाल्ल्या आम्हा सर्वांनी पवित्र आत्म्याच्या सत्यान बरोवन ह्या संवसारांत पावत आसली जी जियोंक सर्गराजा कुशेन समकोवच्या तूं आमकां प्रेरीत कर म्हूण मागता सर्गींच्या बापा आज लग्नाचो 50 वर्साचो उत्सव संभ्रमच्या जोड्या अल्फोन्स आनी वेनेन्सिया पिंटोचेर तुजी दया दीस घाल तांच्या मुखल्या जिविताच्या पयणार तांचे कुडीक भलायकी मोतीक समाधान काळजांत उल्हास आनी कुटुंबांत ह्या जोड्याक मोग आनी जतन फावो कर म्हूण मागता आज पयले फावटी कुंभारान जेजूक स्विकार केल्ल्या रिशोनाक तुजी खरी वळख आनी इश्टागात लाभून सदांच उर्बेस सुटसुटीत जावन तूं ताका फावो कर म्हूण मागता सर्वेस्पर बाबा ह्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आम्हा सोमेस्तांचेर तुजे आशिर्वाद घाल हे मागता त्यात क्रिस्त आमच्या सुमे मरवी आमेन. Vai da canso
प्रीतिवंत बापा तुझ्या पुता जेजूचे सर प्रवेश संभ्रमून देवा करण्याचो याचना आमी तुका समर्पित आहां. या यज्ञान तुका आमची कल्ती देणी भेटून आणि तुझ्या महिमेवंत जिवितान आमकां वांटो दिताय ते घेवन संवसारी आशा आनी वडवीक साडून आणि सर्गींच्या महिमेवंत जिविताचेर आमचे काळीज आनी मोड दवरून आमकां भावो कर म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वळवे. सर्वस्व तुमचे सोवे आसो. आमची काळजा उबारूया. सर्वेश्वर आमच्या देवा देन वासुया. सर्वेश्वरा पवित्र बाबा सर्वोद्वेदार आणि ससनाच्या देवा सर्व काळे आणि सर्व जेजू ख्रिस्त आमच्या सुम्यावर बी आम्ही तुका दिन वाचून पावो. ओ काय दोन्ही दिसो आणि आमच्या पायद्यासो जीवन संपूर्णांतलो तो आपल्या सिसान दिश्टीक पडलो आणि तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन सर्गार सोडलो. अशें ताणें दिली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदार. देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादार उल्हासा सगळो संसार आणि सर्गीचे सरदळभर निरंतरी गायता तुझे मुखार. बाबा खरोच तुम पवित्र तुझ सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रपणा घडून देणी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता. जावन ती आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आपले कुशेन कस मरून सोसून वेच्या आधी ताणें उंडो घेतलो ताका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सिसान दिलो आनी म्हळें ओ तुम्ही सुमेस घेयात आणि खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची. तस्परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या संग दिली आनी म्हळें तुम्ही सुमेस घेयात आनी आपले पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणे कराडचे रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्या
तुमचे बसोत आनी सुमेस मनशा बसोत ते वावरतले हे म्हज्या उदासाक कळा. Bawatasu good purgatoria. सोम्याची तुझे मन आम्ही समारंभ तुझे पुन जीवा आम्ही बघता तुझा सोम्याची आम्ही बापा जेजूच्या मरणासून पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी सुमेस्ता पवित्र रत्नार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराचे पृथ्वीचेर विस्तारले ही पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लिओ आमच्या भगिनी बापा पीटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या येसाची वर्गा बराबरी तिका प्रिती मोगाक वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो दवरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे पजळीत मुखार पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कर बरे देवाचे माये सांगाती भगिवंत धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मनवाल्यान सगळ्या भक्तां बराबर सस्तच्या सुखांत आमकां वांटो दी आनी त्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. Yes, Jesu worthy, yes, Jesu sangata, yes, Jesu utai, Hovitat machai pura, Sarvadayar Bapa, Sarvadane Vaibhatuka, Sasna cha Sasna. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनात धरून ताणे शिकलेले प्रार्थना देव घेऊन म्हणूया. आमच्या बापा तुझे पवित्र तुझे राज संकाळी तुझी खुशी सगळ्यात होता तशी संसारांचा आमचो दिसपट ग्रास आज आमकांदी आणि आमची सुखुला मुशिता कशी आमची पदकां बगत आणि आमकां काळी पडो दी नाका वायटले आमकां निवार. सर्वेश्वरा सुरवायतन ते आमकां निवार दया करून या जिवितांत सबस काय आमकां दी. सर्गेंचे बाग आनी आमच्या सुडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान आत्रेकतले आमकां तुज्या उदार ककुळतेन चड पातकांतले सुटय आनी चड आकांतांतले वाटय. पितर स्वर्गी पदव्यानी महिमा तुझी ससनाच्या ससना. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां मळें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटां सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाय. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोय आसो. तुमचे सोय आसो. एकामेकाक शांती दिया.
देवाची शेळी संसाराची पाप करता ती शेळीच्या जीवनात आपल्यान ती सुभागी सुम्या तुझे चारिचे म्हाका पावना तुझे उतरण म्हाका भलायकी मेळटली जेसू तू ये काळजा तू ये बिडार करून तू ये तुझे समोर आया तुका राखून रावला लागी काळजान घेऊन बिडार केलाय सम्या जेजू तुका अर्गान दिता जेजू हो दीस आनी ही घडी तुवें म्हाका फावो केल्ल्याक हांव तुका अर्गान दिता म्हज्या आवय बापाय पोदर मदन दोतोन शिकयल्ल्या शिक्षकांक याजकांक आनी कुटुंबाच्या सर्व सांगाता जेजू सदांच राव म्हज्या अर्गेका मेटांनी तूंच म्हजो सांगात जा आज पयले पटी तुज्या काळजान घेत आसतना म्हाका भोगल्लो हो संतोष सदांच म्हजे थंय आसूं दी ह्या संतोशान वांटेल जावं हांगासर हजर जाल्ल्या सोमेस्तांक तूं राख आनी सांबाळ जेजू हांव वाडोवन येत आसतना तुज्या आदर्शा प्रमाणे जियोंक म्हाका कृपा दी जेजू हांवें शेकून आनी वाडोवंक तुज्या वाटेन चलोवंक म्हजो मोग करूंक आनी म्हजो भावार्थ सोडोवंक तुजे मांस आनी रगत म्हाका बोल आनी घटाय दिवंक जेजू राव सदांच म्हजे थंय अर्गां तुका सोम्या जेजू ओगळाक तुका जेजू महिमा तुका जेजू आतां आनी सदां सर्वदा आमेन राथुया सर्वींच्या मोगाळ बापा तुझ्या पुता जेजूक सर्गार उबारून आमचे मनशां सैत तुवें तुजे महिमेक पावयलें आनी ह्या संवसारांत आसतनाच आमकां तूं तुज्या दैवीक जिवितांत वांटो दिताय तर आमच्या काळजाचे अत्रेक आनी सगळे आमचे क्रिस्ती जिवीत दिसान दीस चड आनी चड तुजेशी ओडून व्हर क्रिस्त आमच्या सोम्या वळवे सर्वेस्व तुमचे सवय आसो तुमचे सगळे आसो जेजू देवाचो एकलोच पूत आज सर्गार सोडून गेलो आनी आमकां सर्गीचें दार उक्तें केलें तर आमच्या दाबाजीक दिसा जेजूचो आनी आमचो बाप
तुमचे भरपूर आशीर्वाद घालूं. आपल्या पुन्हा जिवंतपणा उपरांत जेजू आपल्या सेसांक दिश्टी पडलो तशेंच जडटी करूंक दिश्टी पडटलो तेन्ना ताका मानतात तसली जावन तुमी ताका मेळूं. आमेन. जेजू जे बापाच्या उजव्याक वैभवान बसला म्हणून तुमी सदमानतात आपले बसवणे प्रमाणे संसार सरापर्यंत तुमच्या संगतांत आसा म्हूण तुमकां संतोष भोगूं. आमेन. आणि सरपूत वेदात देवा बापा असो आणि पुता असो आणि पवित्र आत्माचो आशीर्वाद तुमचेर घालूं. आमेन. वचून या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. सगळ्यांच्या बापा तुझ्या आवडीक आमकां आमची आवड खंय तुवें दिल्या तुका आमी अर्घ्यान दिता आसतना आज कोण ताणें बँकेन एक दीस तेर्स करूंक आवय बापायक तुवें त्या भुरग्याक विश्वाक विंचून काडलाय देखून आज ते कोण ताणें बँकेन आवय बापायक घालता आसतना सगळे एक दीस मागण्यांत ताका सांगात दिवंक आनी मागण्यांत ताका वाडोवंक जाय अशी कृपा तूं दी आवय बापायक सांगता विश्वाक आणि तुझ्या देशावानी बरं म्हणून मागता तूं कोण आणि बँकेक पवित्र कर आणि तुझा आशीर्वाद घाल म्हणून आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सुनावेली. मुगाळे भाव भयणीनो आज अप्रवेन अल्फोन्स आणि वेनिसियाच्या आणि रिशॉनाच्या त्यांच्या जुबल्यो आणि ह्याच्या पयल्या कुंभाराच्या संभ्रमांत वांटो घेवंक आयिल्ले आज हांगासर आसात. तांची मोठ्यान वळख करची जाल्यार आयचे मिसाचें बलिदान भेटयलें फादर रोहन आनी सांगाताचे तांचे सांगात आयल्यात आनी तांची सांगाती फादर रोशन आनी तशेंच आज अपूर्वेन देवाचें उतर आमकां दिल्लें जावन आसात. फादर राजेश रोजारियो जेपू सेमिनरीचे रेक्टर आनी सांगातास आमच्या गांवचे पाद्र्या आसा कुरियालचे फादर रिचर्ड डिसोजा आनी फादर मेलविन डिसोजा आनी बगेन कुटुंबा वाड्याचे फादर लॉरेन्स फर्नांडीस हांकां सर्वांक ह्या अल्फोन्स आनी वेनिसिया आनी रुपल्स आनी लविना हांच्या कुटुंबाच्या आनी विशोनाच्या कुटुंबाच्या तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा बोवा पुर्वेन हांगासर सगळी देवस्थितेन ताणें वांटो घेतला त्या कुटुंबा खातीर प्रत्येक घरान मागला. फादर तुमकां सुमेस्तां देव बरें करूं. आतां अल्फोन्स आनी वेनिसियान मुखार बसचें एक तुमचो एक ब्रिगेडिया तर्फेन ल्हान मान स्विकार करूंक. अल्फोन्स पिंटो कुरियाल वाड्याचे 10 वर्सां गुरकार जावन आसले म्हणून म्हाका वाड्याकारांनी सांगिल्लें आनी बोवा पुर्वेन तांणी वाड्यांत सेवा दिल्या आनी हर एका कुटुंबाक दर चड सेवा तांच्या गुरकारपणा वेळार तांणी केल्ली आसा. देखून तांकां आमी आज दोगांकी 50 वर्सांचे उल्हास आमी फाटयतना लग्ना जिवीत मोगाक प्राय ना म्हणून आमची मलगडी म्हणटात आनी मलगड्यांक आमी अशें उलयता आसतना म्हणलें आसा ते जोडे मोगाक फ्राय जायना बदलाक उडीक मात्र फ्राय जाता. देखून आज तांच्या 50 वर्सांच्या मोगाक फ्राय जावना बदलाक तो मोग तरनूच आसा. तांकां पळयतना कळटा सुडसुडीत आसात दोगांय. आमी देवाक अर्घ्य दिता आसतना तांकां आमी उल्हास दिता. सगळ्या पिरगेज कुटुंबा तर्फेन तांकां अभिनंदन म्हणटा आनी शुभाशय पाठयता आनी सामिगेल आनी तांकां तांच्या जिवितांत आनी ती मुखल्या जिवितांत चड आनी चड असो सांगात दिवन जेजू लागीं जायती बेस जावा तांच्या जिवितांत तो मागोवन दिवन दी आनी तो स्वामी जेजू क्रिस्त तांकां बेसावांनी बरोवन दी. तांचे कुटुंब आनी ती मोगाचें येदोळ पर्यंत सुखान दुखान पिडेन भलायकेन कितेंच हें घडोवन आसतना वायट घडोवन संपूर्ण देवान राखल्या देवाक अर्घ्य दिता आसतना तांणी तो मोग सांबाळ्ळा बोवा पुर्वेन आनी की तो सांबाळूंक आनी हेरांकी एक मार्गदर्शन जावच्या खातीर आमी तांकां बरें मागता आनी तो सुरेस्पर देव तांकां आशिर्वादांनी बरोवन दी कृपेन बरोवन दी म्हूण आमी मागता.
होळी परिषदेचे उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आणि संयोजक कार्याचे मान स्वीकार केल्या अल्फोन्स एनेसिया तुमकां आमी बरें मागता आनी रिस्पोर देव राखोली म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. बगेन पुस्तकाचे कुरवे निवारण आमचे देवा आमच्या जन्माले बापाचे पुत्राचे पवित्र आत्म्याचे मेळी आमेन. षष्ठी असणारा मुंशा